नमस्कार. आकाशवाणी पणजीच्या प्रादेशीक खबरां विभागावरवीं राजश्री कामत तुमकां राष्ट्रीय खबरो दिता. स्वित्झर्लंडांतल्या दावोस शारांत जाल्ल्या संवसारीक अर्थीक मंचाच्या वर्सुकी बसकेंत अन्न प्रक्रिया उद्देग मंत्री चिराग पासवान आनी कुशळटाय विकास आनी उद्देजकता राज्यमंत्री जयंत चौधरी हांणी भारत मंडपाचें उक्तावण केलें. भारताच्या प्रगतीचो पुराय संवसाराक फायदो जातलो आनी संवसारीक पांवड्यार बरो सहकार मेळटलो अशी अपेक्षा आसा. नरेंद्र मोदी सरकार भारताक संवसारीक अन्न सांठो करपाक सोदता अशें पासवान हांणी प्रसार माध्यमां कडेन उलयतना सांगलें. उपरांत पासवान हांणी कोकाकोलाचे सीओओ हेनरिक ब्रॉन हांचे कडेन अन्न प्रक्रिया क्षेत्र मजबूत करपाक आनी शाश्वत पद्दतीक प्रोत्साहन दिवपाक बसका घेतली. ह्या सहकार्या वरवीं भारतीय उद्देगाक नव्या उंचायेर व्हरपा खातीर ते वावुरतले अशें तांणी सांगलें. तशेंच महाराष्ट्राचे मुख्यमंत्री देवेंद्र फडणवीस आनी तेलंगणाचे मुख्यमंत्री रेवंत रेड्डी हे लेगीत हेर भारतीय फुडाऱ्या वांगडा हजर आशिल्ले. भारतीय मंडप हो संवसारीक मार भारता खातीर म्हत्वाचो खीण अशें फडणवीस हांणी म्हळां. प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांणी दूरदर्शीपणान तांच्या फुडारपणा खाला भारताचो विकसीत भारता कडेन जावपी प्रवास दर्शोवपी भारतीय ध्वज उंच फडकत आसा अशें तांणी मुखार म्हळां. अमेरिकेचे 47वे राष्ट्राध्यक्ष म्हणून पदभार स्विकारल्या बद्दल राष्ट्राध्यक्ष डोनाल्ड ट्रंप हांचे प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांणी अभिनंदन केलें. दोनूय देशांच्या फायद्या खातीर आनी संवसाराक बरो फुडार घडोवपा खातीर आपूण एकठांय वावुरपाची आस्त बाळगता अशें प्रधानमंत्र्यान आपल्या सोशल मिडिया पोस्टांत बरयलां. राष्ट्राध्यक्ष ट्रंप हांकां यशस्वी कार्यकाळा खातीर तांणी शुभेच्छा दिल्यो. मजगतीं वॉशिंग्टन डीसी हांगा जावपी अमेरिकेच्या 47व्या राष्ट्राध्यक्षांच्या सोपूतविधी समारंभात परराष्ट्र मंत्री एस जयशंकर भारताचें प्रतिनिधीत्व करतात. सोशल मिडिया पोस्टांत मंत्र्यांनी म्हळां की ह्या कार्यक्रमांत परराष्ट्र मंत्री आनी प्रधानमंत्र्यांचे विशेष दूत म्हणून प्रतिनिधीत्व करपाचो तांकां सन्मान मेळ्ळो. केंद्रीय रस्तो येरादारी आनी महामार्ग मंत्री नितीन गडकरी आज गोंयांत आयल्यात. आयज ते आतां थोड्याच वेळान रवींद्र भवन ते एमपीटी गेट 9 मेरेन बंदर जोडणी खातीर 8 किलोमीटर लांबायेचो फ्लायओव्हर आनी केबल्स TROB राष्ट्राक समर्पीत करतले. MES कॉलेज जंक्शन ते VUP बोगमाळो जंक्शन आनी क्विरी जंक्शन मेरेन 4 किलोमीटर लांबायेच्या फ्लायओव्हराची बुन्याद ते घालतले. जुवारीच्या टोका पासून मडगांव बायपासाच्या सुरवाती मेरेन 7 किलोमीटर लांबेच्या बायपासाचे 4 लेनींग नावेली ते कुंकळी मेरेन, बोर्डे ते पोळे आनी फोंड्या ते भोमा हे राष्ट्रीय महामार्ग 66 वेल्या सुमार 557 कोटी रुपयांच्या प्रकल्पाची बुन्यादूय ते घालतले. राष्ट्रपती, उपराष्ट्रपती आनी प्रधानमंत्री हांणी मेघालय, त्रिपुरा आनी मणिपुरांतल्या लोकांक राज्य स्थापना दिसाच्यो शुभेच्छा दिल्यात. राष्ट्रपती द्रौपदी मुर्मू हांणी आपल्या संदेशांत हे राज्यांतल्या उद्देजक लोकांनी देशाच्या उदरगतीत उल्लेखनीय योगदान दिलां अशें म्हळां. ह्या राज्यांतल्या रहिवाशांक शांती आनी समृद्ध फुडारा खातीर तांणी शुभेच्छा दिल्यो. तांची विविधताय आशिल्ली संस्कृताय, चैतन्यशील परंपरा आनी गिरेस्त जैव विविधताय अशीच फुलत उरतली अशी आस्त तांणी उक्तायली. भारतांतले हे 3 तेजस्वी रत्न विविधतायेंत एकचाराची भावना सोबीतपणान मूर्त रूप दितात आनी देशाच्या चैतन्यशील सांस्कृतीक दायजाचें प्रतिबिंब आसा अशें उपराष्ट्रपती जगदीप धनखड हांणी म्हळां. प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांणी शुभेच्छा दिवन आपल्या संदेशांत देशाच्या उदरगतीत मणिपूरच्या लोकांची भुमिका पळोवन पुराय देशाक अभिमान आसा अशें म्हळां. मेघालया खातीर सैमीक सोबीतकाय आनी लोकांच्या उद्देगीक स्वरुपा खातीर तोखणायेचें आसा अशें प्रधानमंत्री मोदी हांणी म्हळां. राज्याची निरंतर उदरगत चालूच उरची म्हणून तांणी प्रार्थना केली. त्रिपुरा राज्य राष्ट्र प्रगतीत उल्लेखनीय योगदान दिता अशें मोदी हांणी उल्लेख केलो. 2025 वर्साच्या प्रजासत्ताक दिसाच्या परेडांत भारताची सांस्कृतीक विविधताय आनी लश्करी पराक्रमाचें दर्शन घडयतले. तातूंत संविधानाच्या अंमलबजावणेच्या 75 वर्साच्या आनी जनभागीदारीचेर विशेष लक्ष केंद्रीत करतले. इंडोनेशियाचे राष्ट्रपती प्रबोवो सुबियांतो हे परेडांत मुखेल सोयरे आसतले. नवी दिल्लीत मिडियाक संबोधीत करतना संरक्षण सचिव राजेश कुमार सिंग हांणी भारतीय सशस्त्र दळाच्या पंगडा वांगडा कर्तव्य मार्गाचेर जावपी परेडांत इंडोनेशियाचे 160 वांगड्याचो मार्चिंग पंगड आनी 190 वांगड्याचो बँड पंगड वांटो घेतलो अशें जाहीर केलें. तांणी फुडें सांगलें की वेगवेगळ्या राज्यांतल्यान, केंद्रशासीत प्रदेशांतल्यान आनी केंद्र सरकारच्या मंत्रालयांतल्यान आनी खात्यांतल्यान 31 गटूय वांटो घेतले, जे स्वर्णीम भारत विरासत और विकास ही थीम प्रदर्शीत करतले. राष्ट्र आनी समाज निर्मिती खातीर केल्ल्या योगदानाचो भोवमान करपा खातीर 34 वर्गांतल्या सुमार 10,000 खाशेल्या सोयऱ्यांक आमंत्रीत केल्यात. मुखेल सरकारी येवजण्यांनी उत्कृश्ट कामगिरी केल्ल्या गांवांतल्या सरपंचाच्या वांगडा ह्या सोयऱ्यांक सरकाराचे खाशेले सोयरे म्हणून वेंचून काडल्यात. स्वर्णीम भारताची भावना मुखार दवरून हे व्यक्ती आपापल्या मळार यशस्वी आनी सर्वोत्तम कामगिरी करपी आसात हाचेर मंत्रालयान भर दिला. केंद्रीय आदिवासी वेव्हार मंत्रालय आज नवी दिल्लींतल्या भारत मंडपांत प्रधानमंत्री जनमान ह्या विशयाचेर जिल्लोधिकाऱ्यांचे राष्ट्रीय परिशद घडोवन हाडटले. ह्या परिशदेक आदिवासी वेव्हार मंत्री जुवाल ओराम आनी आदिवासी वेव्हार राज्यमंत्री दुर्गादास उईके हाजीर आसतले. ह्या परिशदेंत ग्रामीण उदरगत, घरां आनी रस्ते, वसतिघरां, शाळा, पिवपाचें उदक, आंगणवाडीचें संचालन आनी बहुउद्देशीय केंद्रां चालीक लावप अशा 6 मुखेल वाठारांचेर भर दितले.
तशेंच प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांच्या दृश्टिकोना प्रमाण मोहिमेचें उद्दिश्ट नेटान साध्य करपा खातीर जाय आशिल्ले फायदे निमण्या मेरेन पावचे हे खातीरूय वावुरतले. आनी इतल्यान ह्यो राष्ट्रीय खबरो सोंपल्यो. केंद्राच्यो मुखावेल्यो राष्ट्रीय खबरो तुमकां आयकूंक मेळटल्यो फाल्यां सकाळीं 8:40 नमस्कार.